A30, page 15, A30. सर्वेस्पराक वाकानात भावा भयणीनो, देवाचे नाव वैकारात सगळ्या पोरजानो. सर्वेस्पराक वाकानात भावा भयणीनो, देवाचे नाव वैकारात सगळ्या पोरजानो. सर्वेस्पराची सेवा करा, आनंदाची भक्ती करा. सोडगीतां गाऊन भितर सोरा, संतोषानी याद देवा मुखार. सर्वेस्पराक वाकानात भावा भयणांनो, देवाचे नाव वैकारात सगळ्या पोरजांनो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमी 18व्या साद्या काळाच्या 18व्या आयतारात ओ साद्या काळांत आमी भितर सरता. हे सुमान आमकां सुरवातीकूच आमकां उगडास करता. आमी आमच्या जिवितांत आमकांच उणें करून दुसऱ्यांक आमी दिवंक जाय. आनी आयज जेन्ना आमी आमच्या धर्म प्रांतांक यादनिकांचो दीस समारंभता आसतना जेजू जावन आसो व्हडल्यांतलो व्हडलो यादनीक, आमचो गुरू, आमचो गवळी, आनी गवळी कसो ताणें आपल्या हाताखाल आसलेल्या शेळयांचो जतनायेन परामोस केलो, तांची भूक ताणें मारली. आयज आमचे मदें जायते यादनीक वावुरतात. यादनीक जेजूच्या काळजा सारके. जायते पावटी आपल्याकूच उणें करून, आपल्याचे कोस त्रास फाटी दवरून आपल्याचे पोरजेक तांच्या तोंडार खुशालकाय हाडूंक जायते ते मिन्नतीन वावुरतात. हे वेळार हे सगळें मनान धरून आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारता आसतना आनी मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या. यादनीक कशें, पोरजां कशीं आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या. हे वेळार सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं आनी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणां लागीं खालतिकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो असो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच सांकवार मारी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमची बातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Sumia kakudku, sumia kakudku, Krista kakudku, Krista kakudku, sumia kakudku, sumia kakudku. दिनवाशी मनान आमी सगळीं बाराबोर उच्चारुया. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी.
सर्वेस्परा देवा सुरगींच्या राया सोर पुरविदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनू वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. हे मेसाचे भेटेंत आमी मागुया फेलिज मिना रॉड्रिगीस आनी तांच्या कुटुंबा पासत आनी तशेंच सायना आंताव तांचे पासत दिनवासनेचे मनान तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच आयचे दिसाक मांडावळ करतात फालवाडो हेय वाड्यांतल्या दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया. आमचे काळजा मनान जायती मागणी आसात जायत्या जाणांनी आमकां आपल्या पासत माग म्हणलां तांचो आमी उगडास करुया आनी खेरीतपणी उगडास करुया. आमी सगळीं ह्या वेळार ह्या दिसांनी हे पिडेक लागून आमी कश्टावतात. जायतीं आमचीं भावां भयणां मरून गेल्यांत जायतीं भावां भयणां हॉस्पिटलांत आसात भिरांकूळ जिवीत जियेतात. हे पिडेंतली आमकां निवारूंक आमचे दोतोर जायते तपास करून एक ओको तयार करूंक आपल्याचो प्रयत्न चालू दवरलेलो आसा तांचेर आशिर्वाद घाल्या प्रमाण मागुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदांच दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगलीं दुडू नात ती पुर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारी करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात. चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणाक तोपता तसलो करार हांव तुमचे खोडे करतलों. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. परत एकदां म्हणुया तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांटाय
आनी सगल्या रोचनाक दादुशी कोत्ताय. सबाब तुझे हात ओडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादुशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागींच आसा. सबाब तुझे हात ओडून सर्वेस्पोरा आमकां तूं दादुशी कोत्ताय. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, दुमालो, तोरवार? पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्यान ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो कोलाय वो दुसरी कसली रोचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरां वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, सर्वेस्porak sui, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. स्नानदातार जुवांच्या मरणाची खबर आयकले उपरांत जेजू थंय चल्लो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एकसुरे स्वातीर कोडसरून गेलो. पुणे लोकांक कळटूच नोगरांत हावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो दिवून तांणी पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरें धरून तांच्या वायटाकारांक बोरी केली. तिनसां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी स्वात आनी सांज जावन गेली म्हणटूच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण काण विकतें घेवूं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावूंक दियात. पूण तांणी परतीपाळ केलो. 5 हुंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. तांणी म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायले उपरांत 5 हुंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी धादोशीं जालीं.
आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपोट भरलोल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक दोरी नासतना जेवलेले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मोगाळ बाबा भयणांनो, हांवें सुरवातेक सांगलोलें ते भाशेन आमी ह्या साद्या काळाच्या 18व्या सातोळ्यांत आमचें पावल मारता. आनी ह्या पयल्याच दिसाक ह्या सातोळ्याचे सुरवातेक सेवाधर्मीक विशय जो आमच्या मुखार दवरला तो म्हणल्यार ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांतली एक वोड. आनी ही वोड म्हणल्यार तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. तुमीच तांकां कितें खावंक दियात. अशें जेन्ना जेजून शिसांक म्हणलें तेन्ना शिसांच्या मनांत गोडे जायते प्रश्न उप्रासले. आमी इतल्या सगोट लोकांक कितें दितले काय, आमचे लागीं कितें आसा काय. आनी आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां ते भाशेन जे दादलेच आसले ते सुमार 5,000 आसले. बायलांक जावं भुरग्यांक जावं मोदले पिरायेचे कोण आसले तांकां कोणाकूच मेजूंक ना, म्हणजे जायतो लोक आसलो. आनी जेजूची उतरां आयकून गोडे हे शीस घुसपा गोंदळाक सांपडले. जेजू आनी अशें कित्याक म्हणटा काय, जेजू आमकां इतल्या सगोट लोकांक खंयचें जेवण हाडून दी म्हूण सांगता काय. पूण ह्याच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू 2 वस्तू आमकां स्पश्टपणी सांगूंक सोदता. पयले सुवातेर तो म्हणटा, हांव अभिशिक्त, हांव मागलोलो, हांव देवाचो पूत. हें तो आपल्या चिपोरजेक आनी अदीक आपल्याच्या लागशिल्ल्या शिसांक तो सांगूंक सोदता. कित्याक जेन्ना जेजू ह्या संवसारांतल्यान वेतलो, आपल्या बापाशी परतलो तो, तेन्ना शिसांनी जेजूची बरी खबर घेवन हो आमच्यान म्हणूंक जाता, देवा राजाची बरी खबर घेवन ताणें सगळ्या संवसाराक वचूंक जाय आसलें. म्हजे मोगाळ बाबा भयणांनो, जाल्यार दुसरी वस्त म्हणल्यार जेजू आपल्याच्या शिसांक सांगूंक सोदता म्हणल्यार ते तांचो वावर, तांची सेवा. जोण एकल्याक जेजून विचून काडले आनी हे लागशिल्ल्यांक जेजून विचून काडलेले आपल्याच्या राज्याची सेवा करूंक. आनी जेजू आमकां पवित्र पुस्तकान म्हणटा, हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक हांव आयला, दुसऱ्यांची सेवा करूंक आयला. आनी तुमी म्हजे शीस म्हणटोच तुमी बी जे म्हजें मन आसा तें तुमचें मन करून दुसऱ्यांक तुमी सेवा दिवंक जाय. आनी सेवा कसली काय, ह्या वेळार हे शीस एका सिट्युएशनांत सांपडल्याच. आनी सिट्युएशन म्हणल्यार लोकांक जेवण ना. जायतो आजारांनी लोक आसा, जायतो लोक आसा, भुरगीं आसात, बायलो आसात, दादले आसात, जायतीं जाण आसात. आनी हेच सिट्युएशनाचो प्रश्न घेवन हे शीस जेजू सुरशी येतात. आनी आयचें शुभ वर्तमान आमच्यांनी 3 भागांनी घालूंक जाता. पयली आनी मुख्य गरजेची वस्त म्हणल्यार आमकां जेजू सोबे मेळटा ती म्हणल्यार पयलेच वळीन आमकां दिसता, ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचें चुरचुरें धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. पुस्कोळ लोक आसलो, जेजू खबर नासली कितलो लोक आसा, पूण जायतो लोक आसलो. हे लोकांक ताणें पळयलें. पळयतांच तांचे जिवितांत कितें उणें आसा, कित्याक हो लोक म्हाका पांय वाटेन सोदूंक हांगासर आयला काय. कांटे गोडे बोल्ल्या जायत, फातराक गोडे तांचे पांय आड्डोले जायत, जायती डिफिकल्टी तांकां पडल्या जायत. पूण तरी आसतना हें सगळें कुशीन दवरून हे सगलो लोक हांगासर आयलो.
जेजू लोकांक पळयता पुष्कळ लोक आनी न्हूच फकत पळयता पूण तांचे चुरचुरेन दवरता सीइंग पीपल अँड टू बी कंपॅशनेट तांचे चुरचुरेन दवरता जेजूचे चुरचुरेन उतरां व्हडतें एक उत्तम डीप आमी म्हणटा कित्याक तांकां जेजूक आपल्याचे पोरजेचें चुरचुरें दिसलें तांचें चुरचुरें करूंक लागलो पूण जरी तर आमी शिसांचेर नदर मारली जाल्यार शीस जेजू सरशीं धांवून आयले हे लोकांक जेवण खंयचें तांकां धाडून दी सेंड देम अवे तांकां वचून दी थंयसर घोडे पोसारे बिसारे आसतले कितें लोक आसतलो तांचे लागीं वचून तांकां जेवण खावण घेवं दी पूण जेजू कितें म्हणटा गरज ना नो नीड यू गीव देम समथींग तुमी ताका कितें दियात तुमीच कितें तरी खावंक दियात सो पयले सुवातेर आमकां पयली गरज म्हणल्यार आमी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणांक आमी पळयता आनी चुरचुरें दवरता जेजू आमकां हेंच शिकयता हेच्या दिसाक आमी जायते पावटी दुसऱ्यांचें चुरचुरें दवरता ना म्हणिना आमी पळयता पूण आमी पावल मारिना जेजून पळयलें दुसऱ्यांचें चुरचुरें दवरलें आनी पावल मारलें दुसऱ्या वद्दान आमकां आयची हे शुभ वर्तमान सांगता तें म्हणल्यार आनी जरी तर आमी पळयत जाल्यार आमकां पयलें वाचपूय तेंच सांगता येयात आनी खायात येयात आनी घेयात म्हाका तुमच्या दुडवांची गरज ना हांव तुमकां सगळें फुकट दिता फकत आमी पावल मारूंक जाय वी नीड टू पुट इन प्रॅक्टिकल वे ऑफ लिव्हिंग आमी म्हणटा ती आमी करूंक जाय दुसरी मुख्य आनी गरजेची वस्त म्हणल्यार आमी जोण एकल्यांनी आमची ड्युटी आसा ती मानून घेवंक जाय शीस जेजू सरशीं धांवून आयले जेजूक तांणी प्रश्न सांगलो आनी प्रश्न म्हणल्यार जेवणा खाणाचो आनी तांचे लागीं रिसोर्सीस आसले ते म्हणल्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासड्यो हे 5 उंडे 2 मासड्यो घेवन कितें करूंक जाता काय कितल्याची बूक आमी मारतले काय हे भाशेन जायते मनांत शिसांचे घुस्पताले आनी तेन्ना जेजून म्हणलें म्हजे लागीं हाडून दियात हे तुमचे रिसोर्सीस आसात ते म्हजे लागीं दियात आनी जेजू आमी जाणात कितें करता तो आनी हांगासर आमकां तिसरी गोश्ट दिसती पडटा ती म्हणल्यार ट्रस्टिंग इन क्रायस्ट ट्रस्टिंग इन जीजस पयली वस्त म्हणल्यार आमी पळयता आनी काकलूत ओ दुसऱ्याची काकलूत आमी दवरता दुसरी म्हणल्यार आमी जोण एकल्यांनी आमची दर एकल्याची जबाबदारी ओळखून घेवंक जाय जे भाशेन जेजून आपल्याची जबाबदारी ओळखून घेतली आपल्या पोरजे सवें आनी आसलोले घोडे रिसोर्सिसा वरवीं जावं 5 उंडे आनी 2 मासली घेवन ताणें लोकांची बूक मारली आनी तिसरे सुवातेर आमी पळयता ते म्हणल्यार आमी जेजून बाबाड दवरूंक जाय जेजूचेर आमी विस्वास दवरून जे भाशेन हे 5 उंडे आनी 2 मासडी घेवन जेजून देवाक उबारले देवाक दिनवासले आनी मागीर लोकांक पोरजेक ताणें वांटून दिली सगळीं जेयलीं दादोशी जालीं आनी कितल्यो पांटल्यो पडल्यो 12 पांटल्यो पडल्यो आमकां कितें आयचो हें शुभ वर्तमान शिकयता काय वो आयची वाचपां आमकां शिकयता काय वो दुसरें वाचो आमकां म्हणटा ते भाशेन कितें आमकां पयस करतलें काय जेजू सवें भूक संताप आमची पिडा आमचे कश्ट आमचे त्रास हे कित्याकूच उपकारा जरी तर आमी जेजूचेर विस्वास आनी बाबाड धरून चलता जाल्यार हे कित्याकूच उपकारना म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो आमी कालच्या दिसांतावन बागेंत लॉरेन्स हाचे परबेक आमी तयारी सुरू केल्या आमी व्हडा गोणगोणान ही परब समारंभतल्या फुडें आयज आमी असल्या सिट्युएशनान आसा आनी हे सिट्युएशन म्हणल्यार ह्या पिडेक लागून आमच्यानी एकठांय जावंक जायना हे पिडेक लागून घोडे आमी ह्या मास मिडिया ह्या कम्युनिकेशना वरवीं
आमी दिसा दिसपट्टी मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता हे पिडये वरवीं घोडे जायतीं आमच्या जिवितांत घोडे दूख घोडे जायतीं बूक घोडे संताप भितर सरलेलो आसा पयली स्वात उगडास करुया पळयोप आनी टू बी कंपॅशनेट आमच्या जिवितांत आमचे सोर भोंवतणी जायतो लोक आसा ताका आमी पळयता दिसा दिसपट्टी पळयता तांचे सुरसुरें करता बट प्रॅक्टिकल वे झिरो आमी दुसऱ्यांक पावल मारून तांकां कांय करूंक फुडें सरना दुसरे स्वातेर आमी नियळना ते भाशेन आमकां जण एकल्याक बावतिजमा वरवीं विचून काडल्यांत आमची जबाबदारी म्हणल्यार दुसऱ्याची आमी सेवा करची पण आमी आयज सेवा घेता सेवा करूंक आमी फाटीं आसा आनी तिसरे स्वातेर म्हणल्यार भावार्थ दवरप ही पिडा आयली हे कोश्ट आयले जाल्यार आमी सगळीं जायत्या हातूंत बुडलेलीं आसा टेन्शन आमी घेता हे प्रॉब्लम आमचे मुखार आसा आयज आमचे लागीं जायते रिसोर्सीस आसात जायते आमी घोडे आमचे विज्ञान आसा ते दोतोर आसा ते जायते तपास करतात हो तांचो वावर आमी देवाच्या हातान घालुया देवा लागीं मागुया तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हण आनी जे भाशेन आमी हे नवें समारंभ आसतना भाग्यवंत लॉरेसाच्या जिविताचेर मारुया ताणेंय बी आपल्याच्या जिवितान तेंच केलें दुसऱ्याची काकलूत ओडकून घेतली दुसऱ्यांक ताणें पळयलें ताचे लागीं घोडे जायते पयशे आसले ते ताणें घोडटा ते भाशेन दुसऱ्यांक आदार सवका दिले आपल्याची सेवा बरे भाशेन केली सेवा घेवंक न्हय पूण ताणें सेवा दिली आनी तिसरे स्वातेर ताच्या जिवितांत आमी पळयता ताका जेजू खातीर ताका मोरचें पडलें जेजूचेर भावार्थ दवरून तो जियेलो आयज आमी हे तिनूय आमच्या मनान दवरुया आनी खेरीतपणी आमकांय जण एकल्याक हेंच करूंक हे मिसाचे भेटेन कृपा आनी आदार मागुया सगळीं आमी उबी रावया आनी आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या भावार्थाची आमी उच्चारणी करुया सगळीं बाराबोर म्हणुया सोतमांता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो आंकवार मयेंतान जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला थंयच्यान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन हे वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातान तुपारुया आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले याज्ञिकी मुन्यारपण चलयतना पोरजेक गरजेचें तें काण पिण दिवंक बापा लागीं मागुया दोया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आची आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधाय चालीक लावंक आनी पोरचे मोदें निर्माण जाल्ली भूक तान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया दोया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची कोविड-19
हे पिडेक लागून संवसारांत जायती उत्सांबोळाय भितर सरल्या. हे पिडेन जायतीं कोश्टतात आनी मरून गेल्यान. मेल्यान तांकां सासणाचें सूख दी म्हूण आनी कोश्टतात तांचे सोवे आमी उस्को दवरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट कर. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतेल्या फालवाडो वाड्याचे दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट कर. थोडोसो वेळ ओगीच रावन आमच्या सगल्या याज्ञिकांचो आमी गुडास करुया. मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता आनी दिनवास जावं. ह्या आयच्या दिसा पासत आनी किरीतपणी ह्या दिसांनी आमी बाग्योंत लॉरेन्स हाचो परबेची तयारी आमी करता. ताच्या जिविताचेर नदर मारून आमच्याय जिवितांत आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां आदार आनी कृपा फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गायन करूया C24 पेज 38. C24. मातीचे पांगार करून शोकाय तूं एकाच उतरां. मातीतून आमचे जिणे पांगार कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा, मुक्ती पोळा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वखदा आमचे वरदान. तुका वखदा आमचे वरदान. मोच्या मोगाळ बाबा भयणादो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परा देवाक मानता तसलीं जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्याच्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रोत्सोन जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोले वरवीं आमीच तुका सदांच वपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोरबेदारान सासनाचे देवा, सोर काळी आनी सोर वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेलीं, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे विंगेंत घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णायक एक, तशींच ती संपूर्णायक एक जावच्याक तुजी पवित्र सोबीन तूं आमकां एकठांयताय. तुज्या जिन्सावर कर्तृत्वानी तुजी जाणबाय वाकाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरसां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचे मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सूर दोलबारा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता.
Povit, povit, दरबारांचो सुरवेश करूं तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान, उसर्गी तुका जुय जुय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय, उसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडली. तुमी सोमेस घेयात आनी आतली पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोठ परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आनी सोमोरतां, तुझे पुनर्जिवात्मण आमी परगटां. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेतां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन लॉरेन्स आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुरवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी सगळीं एकामेकाक माई मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. चाकून घेयात आनी पळयात हांव कितलो मोवाळ गोड. जितले जाणांनी ह्या सोरबोंडाराक उंड्याच्या रुपान चाकलो तांकां सगल्यांक सुर्गीचें जिवीत फावो जालें. ह्याच सोरबोंडाराक ओतमीक वाटेन घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आमचे पोरजेचेर आख्या संवसाराचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात एकामेकाची मोगान सेवा करूंक ते जेजूच्या बोळान आनी कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
जेजू सारको कोणी तू कालत्या मोगान दूर दिसा सेवा केली पोरजेची जालो उतरान आणि चिडेन गुरु याज्ञिक आणि बोली आमची काळजां उबारून तुका भोगता कांटा पवित्र आत्म्या सांगाती बापा पुता गदी वास्ता Bagiwont Lores आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचे बासाणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागिवंत लॉरेस दुबळ्याचे सेवींत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षाचे कोश्ट मरण सोंसून मोयवेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुबळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे दाय आमेन. लोरेन्स आयकोय आमची मागणी जोडूच्याक आमी सोडगी देणी लोरेन्स आयकोय आमची मागणी जोडूच्याक आमी सोडगीची देणी दिसाय आमकां उजवाड कुरपेचो सदांकाल सोदूंक आदार तुजो दिसाय आमकां उजवाड कुरपेचो सदांकाल सोदूंक आदार तुजो